पळय आयज सगळे जाण कोयशा बद्दल खुबशे एलिगेशन करपाक लागलेले आसा आनी खंय तरी एलिगेशन्स ते म्हाजेर करपाक लागलेले आसा एज एम एल ए आनी तांकां पूर्ण अधिकार आसा एलिगेशन करपाक कित्याक आय एम द रिप्रेझेंटेटीव ऑफ मुरमा गोवा कॉन्स्टिट्युएंसी सो डेफिनेटली आय एम द रिस्पॉन्सिबल पर्सन म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी आमचो सगळ्यांचो एकूच स्टँड आसा की ते पोल्युशन हे कंट्रोल जावचें आनी तेज्या लागून म्हाका हालींच कावन्सिलरान मिटींगे भितर तेंच्यांनी हो विशय काडलेलो आनी स्पेशली आमचे मुरमगोचे कावन्सिलर आसलेले ज्यांच्यांनी थंय उलोवप केले आनी एक तेंच्यांनी अशें म्हणून दाखयले की खंय तरी आमदारान फुडाकार घेवपाची गरज आसा मुरगांवच्या आमदारांक येस ऑन दॅट स्टँड हांवें अशें डिसिजन घेतलेलें आसा की हांव फुडाकार घेवपाक रेडी आसा आनी तेज्या लागून हांव मागतां हे सगळ्या कावन्सिलरां कडेन जे आमचे मुरमगोवाचे आसा वॉर्ड नंबर 1 ते वॉर्ड नंबर 9 कित्याक आमी पयलीं एक एग्जाम्पल सेट करुया आनी तेज्या लागून हांव फ्रायडे ती म्हाका दिसता 1 मार्च डेट आसा 1 मार्चाक फ्रायडे दिसा हांव एपॉयंटमेंट घेता आमच्या एम पी डीचो चॅरमॅनाचो आनी वॉर्ड नंबर 1 to 9 पर्यंत 9 कावन्सिलरान ते दीस थंयसर आमचे चॅरमॅना कडेन वयपाची गरज आसा डिस्कस करपाची गरज आसा तेज्या लागून 10:30 हांव तेंची सगळ्यांची वाट आमच्या सड्या ऑफिसान पळयतलो सगळ्यांनी सड्या ऑफिसान 10:30 येवपाचे आनी थंयसून आमी वांगडा आमच्या एम पी डी कडेन एम पी डीच्या चॅरमॅनाक मेळपाक 11 वयपाची गरज आसा सो हांव मागतां कावन्सिलरांक जर तुमकां खरोच इंट्रस्ट आसा तुमकां खरेंच जर आमचे मुरगांवचे पडलेले आसा जाल्यार तुमी मातशे इनिशिएटीव हांव इनिशिएटीव घेता तुमी म्हाज्या सपोर्टाक रावा फाल्यां गरज पडटा कितें वायट बरें जाता तें पळोवया आमी चॅरमॅना कडेन उलोवन नाजाल्यार मागीर 25 कावन्सिलरांक वांगडा घेवया तेच वांगडा आमच्या आख्ख्या मुरमगोवाच्या लोकांक वांगडा घेवया हांव कॉल दिता आख्ख्या मुरमगोवाच्या आनी खंय तरी हें पोल्युशन जाता हेजेर खंय तरी रेस्ट्रिक्शन घालपाक लागून आमी खंय तरी हेजेर प्रयत्न करुया बिश्टे एलिगेशन करनाका हांव इनिशिएटीव घेता आयज पर्यंत म्हाका दिसता खंयच्याच आमदारान अशी इनिशिएटीव घेवन आसतली हांव घेता आनी जे बाकीचे कोण वांगडी आसा जे उलयता जे म्हाका ब्लेम करता तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की अशी जी पॉझिटीव न्यूज आसा पळय तिवूय तुमी लोकां कडेन पर्यंत पावोवपाची आनी तुमीय तेज्या भितर सहभाग जावचे कित्याक बिश्टे एलिगेशन करून कांय जावपाचें ना तेज्या लागून हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता सगळ्या कावन्सिलरांक वॉर्ड नंबर 1 to 9 कावन्सिलरांक 10:30 फ्रायडे दिसा म्हाज्या सड्या ऑफिसाचेर मेळया आनी 11 हांव एपॉयंटमेंट एम पी डी चॅरमॅनाचो घेता मातशें तुमी एवेलेबल रावा तुमी कोण येयना सुद्दां जाल्यार हांव स्वता चॅरमॅनाक मेळपाक वयतलो.